आज ही ब्रह्मा वटसावित्रीची पूजा म्हणल्यार ती ज्येष्ठ पौर्णिमेक दिसाक येता. त्या दिसा कशें आसता, एक्चुली ह्या वडार येवपाचो हो वड उजल्लो वड आसा. शक्यतो वड कोण शक्यतो उजयनात, कळ्ळें न्ही. आनी हो उजल्लो आसा. आनी मेन म्हणजे कितें आसा, हांगा लोक येता म्हणजे हांगा देवीची तितलें स्थान आसा. म्हणजे जेन्ना वर्सांतल्यान ह्या वडार एक दीस देवी बीन बसता तुमगेली. आनी तेजे नंतर कितें आसा, असो उजल्लो वड शांतादुर्गा. जेन्ना ती कुळार पंचम दिसा कुळारा वयता त्या दिसा ती वडार बसता, बसकाय घेता आनी ती मागीर ती कुळारा वयता त्या दिसा. म्हणजे ह्या वडाक कितें आसा, असो उजल्लो वड शक्यतो सहसा खंय मेळना. लोक आतां घरा कडेन कितें करता, सोयीनुसार वडाचो खांदो व्हरून घरा कडेन तेजी पुजा करता. पूण ताका तितलें म्हत्व नासता. मूळ तें मूळ. तेन्ना हें कितलीं वर्सां हेका जालीं ह्या वडाक, तें आमच्यांनी बीन ताचो हिशोब तितलो करपाचो. पूण म्हाका दिसता जवळ जवळ 4-5 वर्सां म्हायती जालें दिसता ह्या वडाक, कळ्ळें न्ही. आनी दुसरी गोश्ट कितें, हांगा त्या वडा बरोबर कशें आसा, ब्रह्मा सावित्री म्हणजे ब्राह्मण आसता आनी देवी आसता वटसावित्री, तेंची ती पुजा. आनी ह्यो सौभाग्य बायलो ह्यो कित्या खातीर करता की नवीन लग्न जाल्ले जोडपी किंवा बाकीच्यो इतर बायलो ज्यो आसा ती सुवासिनी बायलो, त्यो वर्सान वर्स ती वटपौर्णिमेची पुजा करता. ती करपाक उद्देश कितें तर आपल्या घोवाक सौभाग्य मेळपा जाय, आपल्या सौभाग्य मेळपा जाय. घोव वर्सान वर्स असलोच आपल्याक तो मेळपा जाय. तेजे नंतर भुरगे बाळा खातीर वंशवेल वाडपा जाय. आनी आपल्याली कितें मनोकामना आसा ती पूर्ण जावपा खातीर ही वडा पौर्णिमेची वडा दिसाक त्या वटसावित्रीची पुजा करतात. ते वट पौर्णिमेक खूब लोक येतात. खूब लोक म्हणजे भायले गांवचेच येता अशें ना, जवळ जवळ मडगांव, कुंकळे, सावड्डा खंयच्यानय. आनी आमी कोणाक बंधन अशें दवरलें ना. कारण मेन म्हणजे कितें आसा, हांगा ज्यो बायलो येतात अशी पुजा तेंगे वेवस्थीत घरा कडेन जायना. प्रत्येका घरा कडेन ह्यो जर पुजा करपा जर लागलो जायत जाल्यार ते प्रत्येका घरा कडेन तें शक्य जायना. आनी हांगा आयले नंतर कितें जाता, 100-200 किंवा 20-25 बायलो एक बरोबर बसल्यो कितें ना जालें जाल्यार एकामेकाच्या साहित्य घेवन सुद्दां तें कार्य शोभून वयता. आनी एका आनी एकमतान तें कार्य जाता. कार्य केल्ल्याकय बरें दिसता, कळ्ळें. आनी हांगा आतां 20-25 बायलो एक बरोबर पुजा करप म्हणजे 25 बायलांक कपडा लावपा, हळद कुंकूम लावपाक वायनो दिवपाक मेळटा. तशें देवळांत वचून देवीक बीन वायन दवरपाक मेळटा. त्या उद्देशान हांगा येवन करता तेची हें चड हें बरें जाता घरचे पेक्षा. तुमचें नांव कितें? म्हाजें नांव मनोज बर्वे. स्थानीक? हय, आमी पुरोहीत हांगचे देवस्थानाचे.
हातावर अक्षता अशा हातीन घ्या आणि पाया पडा. नमस्कार समर्पयामि. नाव कितें म्हटलें? हां. कशी आयज विधी कशा पद्धतीची केल्यात तुम्ही? मेन म्हटल्यार सकाळी उठून पूजेची तयारी हं, आणि मागीर हांगा येवन कितें ते रिच्युअल्स आसता ते. हं. आणि उपवास बी तसो केन्ना आसता? उपवास सबंदीस काय? हां. वटपौर्णिमा कित्याक करता ही खबर आहा तुमकां? कोणाक? काय विधी काय? सावित्रीन यमाकडसून प्राण मागून घेतलेला आपल्या पतीचो सत्यवानाचो. सत्यवानाचं. तेका लागून आम्ही बायला अशी करतात. ओके. गावाक लागून आपल्या आयुष्य बरें जावचें म्हणून. ओके. म्हणजे सगळे विधी तुम्ही व्यवस्थित करतात. हय हय सगळे विधी करतात. आता म्हाका आई एकूच सांग, आता विधी तुम्ही करता पळय, सगळी बायलां सदांच म्हणटात की आपणाक हो जो न्हवरो सात जन्मीक मेळपाक जाय. असो एखादो पुरुष म्हणटा की हीच बायल आपणाक 7 वर्सां मेळपाक जाय, तो कशा पद्धतीचो विधी करता असो तुमकां काय अनुभव आयला? कित्याक करिना? पुरुष कित्याक करिना असले विधी? हीच बायल आपणाक 7 करतात न्हू बायलाच बायलांचो तो हेत आसता न्हू धर्म अशें करपाचे आपल्या गावाक लागून. हां, पुरुषान करप ना की हीच बायल आपणाक मेळपाक जाय म्हणून. ओके, थँक्यू. माझे नाव प्रतीक्षा प्रदीप आरोलकर. आयज वटपौर्णिमा. आयच्या दिसा सावित्रीन सत्यवानाकडल्यान आपल्या पतीचो प्राण हिरावून घेतलेलो. तेका लागून आयज वटपौर्णिमा साजरी करतात. आणि ह्या दिसा सगळीं बायलां उपवास करतात आणि वडान येवन पुजा करतात आणि होच पती तुका 7 जन्म मेळोनी म्हणून देवा कडेन मागतात. आणि अशें सांगपाचें आहा की आतां पळय आमी गांवांत ही वटपौर्णिमा करता आणि मोठ्या उमेदीन आमची सगळीं गांवांतली बायलां येवन हांगा वटपौर्णिमा करता. पूण शहरान अशें जायना. आणि ह्या 2 वर्सांक आतां अशें जालां की शहरांतली बायलां वटपौर्णिमा करूंक सोदिना आणि तांकां करपाचीय ना. म्हणजे कितें जालां आतां तांकां ती कितें म्हणटात ही वटपौर्णिमा ही आदल्या लोकांची आणि मिडल क्लास सादो लोक आहा तो करता. आतां शहरांतल्या लोकांचो ट्रेंड वाडला. तांकां वटपौर्णिमा म्हणजे सामकी कमी दिसता आणि कोण करिना. आणि त्याच्या जाग्यार ती आतां वटपौर्णिमेच्या जाग्यार दुसरें कितें तरी करूंक दिसता तांकां. कित्याक तेंची श्रीमंती तेंची कॅपॅसिटी दाखोवपाची आसता. आनी वटपौर्णिमा सोडून ती आतां कितें म्हणटा कसलोय जर प्रोग्राम आसलो जाल्यार आमी तो प्रोग्राम ती आपूण करतात तयार. अशें की ना आमच्या हिंदू धर्मान तसलो ना प्रोग्राम तसो ना. आतां पळय आमी हेका पाडव्याक बीन कशें आसता. पाडव्याक आमचो धर्मान आमच्या सारके सादे पद्दतीन ओटी भरतात मागीर ते वाडी करतात आनी दितात. आतां लोक तशें करिनात शहरांत. ती म्हणटा ती जुनी रीत म्हणटा ती ना. आनी आतां पाशडी म्हणून करतात सगळ्या लोकांक आपयतात आनी व्हडलो प्रोग्राम आनी घोवा बायलेक बसून अशें पयलीं नासले पूण आतां तशें करतात. म्हणजे कितें तांकां तेंची श्रीमंतीचो प्रचार करूंक जाय अशें. पूण आतां तशें ना. आता काही ठिकाणी आम्ही पळयता बाजारान आम्ही पळयता काही ठिकाणी गावान वड मेळना मग ते वटाची फानी व्हरता आणि तो कशी विधी करूंक शकता ते काय घरान करतात ती काय ती घरान करतात पयलीं पासूनच करतात. पूण वड मेळना कित्याक शहरांनी खूब वड आहात सगळ्याक वड आहात मेळना अशें कांय ना. पूण तेंच्यांनी पयलीं
फांदी छाटून केल्या न्हू तांकां तेंच आवडटा, तांकां ते वडान बीन वचपाचें ना. सकाळी कितें आसता तुमचो उपवास, कशे विधी सुरू असतात? सकाळी उठून न्हान धुवन आमी पयली पुजा करता घरान आणि उपास आमचो कांय खाय नासतना आमी वडान येता आणि वडान येवन पुजा बीन करता आणि मागीर आमी कितेंय घेता. ओके. वेर्डी गांवांत वटपौर्णिमा बरी साजरी जाता. सगळ्या गांवांतले बायलो सगळे मेळून येता आनी खूब उमेदीन येता. ताचे सुद्दां खूब उमेदीन येता आनी आमी दिसभर निर्जरी उपवास करता हो. आनी मागीर सगळे हांगाच आमकां सगळीं मेळटा घरा सवाशिणी हांगाच आमी सगळ्यांचे कपला बिपला लावन वांगडाच आमी आनंदान सगळो साजरो करतात. आनी सगळी फॅमिली एक जाता
हे पयस पयस आशिल्ले सगळे मुद्दाम हांगा येतात वटपौर्णिमे निमित्यान आनी अशेंच आमकां दीर्घायुश्य मेळो करपाक. नवीन भुरगे सुद्दां हितून बरी सहभाग दाखयता. सो आमचे सोनं सुद्दां सगळे येतात, सगळे करतात. वटसावित्रीचं जे काय पूजन आहे ते आज धर्मात आणि शास्त्रात सांगितल्याप्रमाणे ते सतत सौभाग्य आणि संतती प्राप्त करून देणार आहे. या ठिकाणी एक अशी काल्पनिक आणि एक पौराणिक म्हणजे थोडक्यात पौराणिक म्हणजे परंतु खरी घडलेली अशी एक या ठिकाणी कथा सांगितली जाते की ज्यावेळी पूर्वी म्हणजे जवळजवळ हजारो वर्षापूर्वी ज्यावेळी सत्यवान आणि सावित्री आपल्या जंगलामध्ये ह्या दिवसामध्ये लाकूड फाट आणण्यासाठी गेले असता त्या ठिकाणी झाडावर चढून तो सत्यवान म्हणजे खाली पडला तरी त्याची पुढच्या म्हणजे चक्कर आली होती. त्यावेळी त्याचा प्राण खूप धोक्यात होता. त्या ठिकाणी त्याला उचलून त्याने सावित्रीने या ठिकाणी वडाच्या झाडाखाली आणून तिला झोपवलं. त्यानिमित्त वटवृक्ष असा आहे की त्याचं हजारो वर्ष आयुष्य आहे. त्यामुळे त्याच्यापासून जे काय वैज्ञानिक फायदे आहेत त्या वृक्षापासून मिळणारा जो प्राणवायू आहे किंवा चांगल्या प्रकारे त्या ठिकाणी त्याच्यापासून होणारे चांगले परिणाम आहेत त्याच्या झाडाचे खूप चांगले आहेत ते त्याला प्राप्त झाले. आणि तिने अशी प्रार्थना केली की एक अशी कथा सांगितली गेली की यमाकडून तिचे प्राण हिरावून त्याने म्हणजे परत आणले तिने आणि त्याला आपल्या सत्यवानाला सावित्रीने पुन्हा एक चांगल्या प्रकारे आयुष्य प्राप्त करून दिलं की तिच्या वडाची पूजा केली असता उत्तम प्रकारे सौभाग्य आपल्याला प्राप्त होतं. की शास्त्रीय दृष्टिकोनातून वैज्ञानिक दृष्टिकोनातून आज या वडाच्या झाडाला खूप महत्त्व आहे. त्या वडाच्या झाडापासून जे काय आपल्याला वायू मिळतो त्या वायूमुळे त्याच्या चांगला परिणाम झाल्यामुळे कोमात गेलेला म्हणजे सिरियस असलेला सत्यवान त्या काळामध्ये पुन्हा जिवंत झाला, पुन्हा त्याला जिवंत केलं हे त्याच्या मागचं शास्त्रीय कारण आहे. त्यामुळे वटवृक्षाचं संवर्धन करणं आणि त्याचं चांगल्या प्रकारे त्याचं हे करणं हे आजकाल अतिशय खूप महत्त्वाचं झालेलं आहे. त्यामुळे आज या वडाच्या पूजेला विशेषतः महत्त्व आहे. आजच्या युगामध्ये या विज्ञान युगामध्ये हे जे काय पर्यावरण रक्षण वगैरे जे काय आपण म्हणतो त्यामध्ये वडाच्या झाडाचं जे काय साधन आहे जसं त्याचं आयुष्य आहे त्याप्रमाणे आज त्याचा जर उपयोग केला असता तर माणसाचं उत्तमोत्तम प्रकारे आयुष्य हे वाढतं. त्यामुळे आज आपल्या पतीला असंच ह्या वडाच्या झाडाप्रमाणे आपल्या पतीला आयुष्य प्राप्त व्हावं, आपल्याला अखंड सौभाग्य प्राप्त व्हावं हा या धर्माचा शास्त्राचा त्यामागचा एक वैज्ञानिक आणि एक स्वच्छ हेतू आहे. नमस्कार. रोशनच्या सवलतां आयज वटसावित्रीची पौर्णिमा आहा. तेजें म्हत्व खूब पयलीं पासून आहा. सावित्रीन आपलो घोव जेन्ना ताका यमान गेल्लो तेन्ना परत हाडपा खातीर ह्या वडाची पुजा केली आनी हेच्या पर्यंत पावल्लो तो यमा पर्यंत पावली ती आनी आपल्या घोवाक ती परत घेवन येयली. हेजें मह्त्व आसा. आनी तेच्या उपरांत प्रत्येक सवाशीण हो वडाची पुजा करता कारण की आपल्या घोवाचें खूब आयुश्य जावचें अशें प्रत्येक बायलेक दिसता आनी ती पुजा करून ते आपले मागणे पूर्ण करता. आनी अशी सगळीं बायलां मागता की देवा कडेन की आपल्या घोवाक खूब आरोग्य जावचें
ही म्हजो उपदेश आहा त्या वाटाचा. ब्रह्मेशानंदाचार्य स्वामी महाराज की जय. परमपूजनीय सद्गुरू ब्रह्मेशानंदाचार्य स्वामीजींच्या परमकृपेने आज श्री दत्त पद्मनाभपीठ संचालित संत समाज फोंडाच्या वतीने आज सगळ्या सौभाग्यवतींच्या वतीने आज इथं गाळशिरे कवळे इथे सुंदर प्रकारे वटपौर्णिमेचा कार्यक्रम इथं सुसंपन्न झाला. आणि मला हे सांगायचं आहे म्हणजे खूप आनंद होतो की श्री दत्त पद्मनाभ पीठ जे आहे ते आपले देव देश आणि धर्मासाठी कार्य करतं आणि प्रामुख्याने हे सगळे आपले धर्माचं कार्य आहे, आपले सण उत्सव आहे, हे महिलांच्या पौरोहित्याखाली सुसंपन्न व्हावे ही एक दिव्य संकल्पना घेऊन आज आपल्या कित्येक अशा महिला ज्या आहेत त्या स्वतः पौरोहित्य करतात. तसं आजच्या ह्या आपल्या वटपौर्णिमेचं पौरोहित्य देखील आज आमच्या संत समाज फोंडाच्या भगिनीने आज इथं सुसंपन्न केलं. त्याचप्रकारे हा जो वटपौर्णिमेचा कार्यक्रम आहे त्यात आपण पाहतो की सगळ्या जे सौभाग्यवती स्त्रिया आहेत त्या मुद्दामहून दरवर्षी ह्या कवळे भागात या गाळशिरेमध्ये मुद्दामून येतात, इथं वडाची पूजा संपन्न करतात आणि आपलं सौभाग्य खंडित राहावं आणि त्यांना सगळं दीर्घायुष्य लाभावं, त्यांना ऐश्वर प्राप्त व्हावं या एकाच हेतूने सगळ्या जो सुवासिनी आहेत त्या वटपौर्णिमेचा कार्यक्रम सुसंपन्न करतात. असंच कार्यक्रम दरवर्षी संत समाज फोंडाच्या वतीनेही इथं संपन्न होतो. त्याचप्रकारे श्री दत्त पद्मनाभ पीठाचे आपले 72 संत समाज आहे, या 72ही संत समाजामध्ये आज वटपौर्णिमेचा कार्यक्रम महिला पुरोहितांच्या पौरोहित्याखाली सुसंपन्न होतं. तर अशी ही आनंदाची ही एक गोष्ट आहे की इथं आम्ही सांगू इच्छितो की असं सगळ्या महिलांनी हे जर मंत्र शिकून घेतले पूजेचे तर ते पौरोहित्य जे केलेलं असतं किंवा कुठलंही धार्मिक कार्य जे केलेलं असतं त्याचं खऱ्या अर्थाने फळ आम्हाला जे प्राप्त होत असतं. कारण हा वारसा जो आहे तो आम्हाला आमच्या ऋषीमुनींनी दिलेला आहे आणि तो आज परमपूजनीय ब्रह्मेशानंदाचार्य स्वामी महाराजांच्या दिव्य मार्गदर्शनाखाली श्री क्षेत्र तपोभूमीवरून संबंध अशा आपल्या गोव्यात कर्नाटक आणि महाराष्ट्रामध्ये इथं फोफावत आहे. किती जणांनी भाग घेतला आज किती महिलांनी आमच्या म्हणजे पौरोहित्य जे आहे ते आमच्या 6 जणींनी केलं आणि बाकी आज आमच्या एक 40-50 महिलांनी इथं सहभाग घेतला. पण सगळे कसे वडाची पूजा करतात, इथं वाण देतात, असा तो चालता फिरता असा कार्यक्रम सुरू असतो तो. तर मी सगळ्या महिलांना पुन्हा एकदा आवाहन करते की हे जे पौरोहित्य आहे ते सर्वांनी शिकून घ्या. त्यासाठी संत समाज फोंडामध्ये ही व्यवस्था लावलेली आहे. श्री क्षेत्र तपोभूमीवरही ही व्यवस्था लावलेली आहे. कितली वर्ष जाली तुका?
म्हाका 35 वर्सां 35 वर्सां. मागीर कित्या खातीर करप वटपौर्णिमा? घोवाचें आरोग्य अशें बरें जावप म्हणून. हां. आनी कितें कितें आयज तुवें हे हितून दोण्यान घातला तर? दोणांक पणस, एप्पल, काजू, केळे, चणे आनी अननस. म्हणजे कालूच तयारी करून दवरता. सगळी आदली सगळी तयारी करता. सकाळी उठून सगळे दोणे तयार करून आमी हांगा येता. हांगा येता. पयली पुजा बीन करता? पयली पुजा करता, मागीर लोक सवाशिणी आनी 5 सवाशिणी कपलाक लावन दिता. दिता. ओके ओके. तूं खंयसरली? मागीर पणजेची सांतिनेज. सांतिनेज. ओके ओके. थँक्यू. तुजें नांव कितें? रमा गांवस. रमा रमाकांत गांवस.